म्हजें नांव श्याम नाईक। हांव ट्रक ड्रायव्हर सिवीस टँकर चलयता। सो म्हाजी विनंती आहे डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन की आमचेर मातशें लक्ष घालचें की हे सगळे म्हजे भाव सगळे ड्रायव्हर तेय बावडे गाडी चलयतात की रस्त्यार कोणाचो गुन्हा जाता, कोणाचेर हे जाता, ते अत्याचार कोणाचे मिस्टेक कोणाचे आसा ते सारके पळोवचें, तेणेन कारवाई करून तेजेर मातशें कारवाईचें हे चलयचें। कित्याक हे कोण लोक येतात गाडी लागूंक ना कांय ना, येतात आमच्या ड्रायव्हरांचेर हात घालतात, मारतात। हे कितें नाकाल्लें, कित्याक लागून मारतात? पयलीं पळयात गाडये लागला कितें जाला, कितें मिस्टेक बाबा कोणाची कितें आहा, फुडें कितें जालें रोखडें वयता आसतना तुमी म्हणटा फास्ट चलयतात, सायड दिनात म्हणटा आमकां कितें, मागीर तो वयल्यान येतात आडवी घालतात आमकां मारतात। कित्याक लागून मारतात तुमी? आमी कितें केलां? आमी कितें ड्रायव्हर जाले म्हणून गाडयो चलयता म्हणून कितें आमची मिस्टेक येता? ही गाडयो चलोवपाचीच न्हू आमी रस्त्यार वयले धंदो रस्त्यार गाडयो चलता रस्त्यारूच वयतले न्हू। तर लोकांक विनंती आसा की म्हाजे कोणा कडसून पळोवचें कोणाची मिस्टेक आहा, कोणाचें कितें आहा तें तेंच्यांनी पळोवनूच ताका हें करचो। येता कोणाक मारलें, हेका मारलें, कोणाचो मिस्टेक ना दादागिरी करतात। तुमी वयतात धुल्लो करून वयतात म्हणटात, गाडयेर वयता आसतना तुमी फाटसून येवन कोण गाळी मारता आमकां, सायड दिना म्हणटात। हे कित्याक लागून तुमचें? फक्त म्हाजे डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन विनंती आसा, हेचेर मातशें कारवाई करतना तुमी सारकें कोणाचें कितें आहा तें सगळें पळोवन तुमचेर कारवाई करचें। की हे सगळे म्हजे भाव ड्रायव्हर बीन हांगासर रावल्ले आसा, आयज ते विनंती घालतात डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन की मातशें सगळ्यांक पळोवनूच मातशें हें करचें म्हणून म्हाजी 2 उतरां हांव सोंपयता म्हाजी। आनी कितें डिमांड आहा तुमचो? कितें सॅलरीचो अशें कितें? सॅलरीचो डिमांड म्हणून आतां आमकां व्हडलोसो पगार ना, आमकां 10-15 हजार रुपया मेळटा, तेच पोटाक लागून आमी आशें करता की म्हाजो डिमांड आसला की आमकां पगार मातसो वाडोवचो। इतले दी तितले दी म्हणना की लक्ष घालून आमचेर पगार मातसो वाडोवचो आमचो, वाडोवन आमकां कितें वाडयल्लें कितें आहा तें दिवचें आमकां। आनी तुमचे एक कॅमेरा कितें बसोवपाचें अशें कितें गाडी? गाडयांचेर म्हणटा आमचे कॅमेरा बसोवपाचे मान्य, कितें आमी थरयला कितें आमच्या गाडयेचे कॅमेरा बसयल्ले की सगळें कळटा न्हू कोणाचे गुन्यांव आसा, कोणाचो बाबा येवन कायलो टायरा पोंदा कोण पडलो, कित्याक लागून तेज्या उपरांत आमकां कळटा की कोणाचो मिस्टेक आहा आनी कितें ना तो तेजेर कळटलें, तेजेर मागीर कारवाई करूं येता। हे लोक लागना आसतना कांय करिनासतना लोक येवन आमकां त्रास करता बेश्टे, कोणू म्हणिना की अमको म्हणून खंयचो पब्लीक येता आनी आमकां त्रास करता ड्रायव्हरांक। तो अशें जालें तशें जालें, गाडी लागना आसतना जोडून म्हणटा गाडी लागली हांगा, तूं आतां आपल्याक पयसो फारीक कर। ते आमी ड्रायव्हर जावन पात्रांव लोक आमच्या घरा कडेन आसा, ड्रायव्हर लोक जावन आमी खंयचें कितें आमचे कडेन पोटाचें आशेक आमी पोट भरपाक गेला, पयशे मागता ऑन द स्पॉट जावन आमी खंयचे दितले कोणाक? आसूं नाका आमचे कडेन म्हणून बोल्सान। तुमी आतां कितें सीएमा पळय मेळोन कितें रिक्वेस्ट बी कितें करपाचें आसा? फक्त हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगूंक शकता की आमचें मातशें लक्ष घालून आमचेर पगार मातसो वाडोवचो, की आमकां व्हडलोसो पगार ना की आमी सांगिना तुका इतले दी तितले दी म्हणून, कितें पगार आमचो वाडोवचो आनी कित्यान तुजें कारवाय करून तेजेर पगाराचो इच्छाचार करून तुमी पगार वाडोवन दिवचो आमकां। कितले दिसाक तुमचे कितले आतां ट्रक चलता सेफ्टी? आमचे दिसाक 150-200 टँकरी येता दिसाक। सो सगळे ड्रायव्हरांचे सगळे येता वयतात, सगळे येतात दवरतात, कोणाचो नंबर येयलो तो वयता खाली करपाक, सगळे जाण मेळोन अशेंच हांव मागणें करता आमच्या प्रमोद सावंता कडेन की मातशें आमचेर लक्ष घालचें ड्रायव्हरांचेर लक्ष घालून तुमी पळोवचें की बाबा ड्रायव्हरांचे हे बाबा गरीब लोक कशें काम करता, कितें आहा तें मातशें हें करचें, कारवाय बसोवची। आतां तुमी इतले उलयला ते तुमच्या पात्रा कडल्यान कितें की इफेक्ट तुमकां कितें पडोवंक शकता असो कितें? आमच्या पात्रा कडसून इफेक्ट म्हटलें जाल्यार आमच्या पात्रांक आमी वचून सांगतलें बाबा अशें अशें केलां आमी, अशें अशें जालां, चल्लां आतां रूल येयला पळय, ते म्हणटात हांगासर एक्सिडेंट जाले की 7 लाख रुपया दिवचो, ड्रायव्हर 10 वर्सां भितून वयचे। मागीर एक कितें आतां गरीब आतां एक ड्रायव्हर गाडी चलयता पटा, तो बाबडो खंयचो दितलो पयशे? 7 लाख रुपया आतां ताका दिवंक जाय जाल्यार 10 वर्सां वचूंक जाय जाल्यार ना गाडी चलयल्ली बरें, आमी घरा वचून बसलेले बरें, कोणा कडसून भीक मागून खाल्लेले बरें ना, आतां गाडी चलोवपाचें काय कितें करपाचें? तुमकां खंयच्या वाटेन तुमकां सेफ्टीच ना? तुमकां सेफ्टी अशें कांयच ना आमकां खंयसर, लोकां कडसून ना पब्लिका कडसून ना, खंयच ना, खंय वयता थंयसर लोक आमकां त्रास करता। हे अशें आमचें म्हाजें मागणें आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक की आमच्या ड्रायव्हरांचेर मातशें लक्ष घालून तुजें कितें आहा तें मातशें कितें आहा तें पळोवचें आनी सपोर्ट